देवांसोबीत संसार वचून मनशाक जल्मान हाडलो जल्मान हाडले उपरांत संसार मनशाचे हातान सोडलो देवाक वाकाणचे स्वातेर मनीस म्हणटा आपण म्हणून व्हडलो असले व्हडपणाक लागून आज लुसी इफेर्नान पडलो असले व्हडपणाक लागून अदृश्ट आयला ना म्हणूंक जायना मनीस हातांत आसलोलो ना जाता आमचे हातान काय ना कितलो लोकूच मरून गेलो भुरगीं एकसुरी जालीं माय पायना कसलें कोरोना वायरसाचें दुयेंस जल्मलें वुहान चायना असलें दुयेंस आयलेलें जिवितान केन्नाच आयकोंक ना सुस्कार सोडल्यार हात लायल्यार दुसऱ्याक वेता हातून मात दुबाव ना आख्खे संवसाराक खांपेरो सुटला ताचें वखद मेळोंक ना आजून वखद मेळोंक ना कित्याक मनशाक देवाचेर बावाटना दोळे दुखांनी मोडटात आमी टीव्हीचेर नदर मारल्यार कितलो दुयेंत लोक बेडेर दिसता हॉस्पिटलांत आमी गेल्यार एक फामील ती कशी जाता आपलो बरो जावन घरा पावल्यार फामिलीक पासून मेळोंक जायना असलें कोरोना दुयेंस जाल्यार कोरोना दुयेंस येवन लॉकडावन जावन लोक त्रासान पडलो सर्विस्यो ना जावन पाचशेर जावन लोक दुखांनी रडलो उरलेले दीस कशे सारप कोण सांगत फुडार आमचो फुडलो तुजे प्रोजेक्टून सांबाळ बापा तुज्यावन कोणूच न्हय व्हडलो माय पाय भाव भयण पावना नदर घालूंक फामिलीचेर वायरसाचें दुयेंस म्हूण पयस रावतात येयीत म्हणून आपल्याचेर असलें दुयेंस सायबा निर्मी नाका तुवें रचलेल्या मनशा कुळाचेर कोरोना दुयेंस पयस करून सवस काय हाड आख्खे संवसाराचेर कोरोना दुयेंस पयस करून सवस काय हाड आख्खे संवसाराचेर